संघटनेचे अध्यक्ष तोलाजोवा जिल्हा पंचायत मतदारसंघातल्या ZP सदस्य मंडळांची 15 ते 25 या दरम्यान सेंट लॉरेन्स नामांकित फार्मादर्शन मेडिकल लीगल तज्ञ डॉक्टर पोलीस अधिकारी सरकारी वकील न्यायाधीशांक बाल हक्क महिला हक्क कोविड या मृत्यू कारण प्रमाणपत्र या विषयाचेर गोंय काजू सुपारी मसाले हळद केळी मधमाशी पालन दूध व्यवसाय यासारख्या उपक्रमांच्या वरवीं ग्रामीण अर्थव्यवस्थेक घटाय हाडटा आणि ग्रामीण जीवनशैली भोंवडेकारांपर्यंत लिमिटेड बोर्डा मडगांव या संस्थेचे संस्थापक सचिव 2004 ते मलपण सत्तरी हांगा गोपीनाथ गावकर शोभा गावडे की सरकार सगळ्या स्कीमी लागले बाकी सगळं कसं जातालें पण तो देणारे जे लोक आशिल्ले ते संघटीत आसपाक जाय आशिल्ले जे लिडर आसा जे आमी दिवपाक शकता ते दिवपाक जाय ज्या दृश्टिकोनाच्यान आमचे हात ज्या तरेन बायलेचें आंदोलन करे पर्यंत आसा हे 96 पासून जे आसा ते आतां पर्यंत जे आसा ज्या लोकांनी योगदान दिलें संघटीतपणे आनी त्यामुळे आतां पर्यंत यश मेळ्ळें की दुर्दैव म्हणजे दोनूच आमचे कार्यकर्ते आसा शहीद जाले हे आमच्या आंदोलनाचे अपयश म्हणून पण त्या नंतरचो की कालखंडात थोडोसो आमकां आमचे भितर एक इगो म्हणा बाकी सगळं कितें आसूं दी की हांव असो आमकां कोणाक आसूं दी पण तें जालें आनी दुर्दैवान जे आसा आमी केन्नाच एकठांय आयले ना 2012 पर्यंतचे आज म्हाका दिसता आयच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या कम्युनिटीचो ऐतिहासीक दीस म्हणल्यार काय आसता आज सगळे जे आसा लिडर आसा आपल्या सगळ्यांचे मतभेद दिसून येता आज 15 वर्सांच्या उपरांत जे आसा न्ही एकामेकाचेर आमी दिसता आमी या आत्मचिंतन आमी केल्लें आसा हे आत्मचिंतन करून आमी थारायलें आसा या भुमिपुत्रांचो या समाजाचो विकास जर योग्य रितीन जातलो जाल्यार आमी संघटीत आसपाक जाय आमी आत्मचिंतन करपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हें पावल उखल्लें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे एक पावल हांव म्हजे स्वताचो विचार केला सुद्दां जायत न्ही सगळ्या प्रकारचे इगो सगळ्या प्रकारच्या गजाली जे आज पर्यंत आमी निर्णय घेतला आसा जे समाजाच्या खंयच्याच घटकाक जे आसा म्हज्या राजकीय सामाजीक म्हजी ताकद आसा त्या ताकदीचो दुरुपयोग जावचो ना ह्या खातीर आजच्या वेळाचेर तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेसिडेन्सीक आसा हांव शपथ घेता म्हणजे आमी फुडें केन्नाच आज आमी सगळ्याक गोंयबाब आसतलो प्रकाश सर आसतलो बाकी सगळ्या सांगात गेले आसा आनी हें सगळें करता आसतना आमी आत्मचिंतन इतल्या खातीर केलें की तातूंत कांय गजाली लक्षांत येता की सादारणशें आमी उठाचें आंदोलन 2011 पर्यंत आमी संघटीत आसा म्हाका दिसता आनी तो रोडमॅप आसा आयच्या दिसांतल्यान आमी प्रसिद्ध करपाक सोदता ही भावना सांगपाक इतलें दिसता आज हांव माननीय मुख्यमंत्री येवपाची समाजीक तांकां हांव दितलोय कांय विशय कांय 2-3 विशय आमचे उरिल्ले आसात ते एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या संदर्भांतली विशय आसा तो आमकां खोलायेन ताचेर मुख्यमंत्री एक बाकी कडेन आमकां उलोवचें पडटलें की हांगा ट्रायबल शेड्यूल एरिया आसा ताज्या कडेन आमकां संदर्भात उलोवचें पडटलें आनी त्या उपरांत जे आसा की आमकां म्हणजे आसा ते रिसोर्स म्हणजे एखादो शेतकार एखादो दूधकार बाकी जे सगळे आमचे कडेन आशिल्ले रिसोर्सीस आसा ते ट्रायबल सप्लाय आसूं दी ट्रायबल आर्टिकल 275 आसूं दी हाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही गव्हर्मेंट सरकार कडेन आमी डिमांड करूया ह्या भुमिपुत्राचो विकास करपा खातीर एक वेगळे बजेटरी कोण काम करता इंडिव्हिज्युअल आसतलो काम करतलो तांचे अप्रिशिएट करप आज म्हाका अभिमान दिसता त्या स्टेजीर आसता कांय जाणी कन्स्ट्रक्टीव काम करून जावं तुमी एज्युकेशन फिल्डाक खूब अशी भरारी घेतली आसा आमी कित्याक कमी पडटात हेजेर बी आमकां विचार करपाक प्रामुख्यान आमची जो महिला आसात आमी संघटीत जावपाक जाय आमचे युवा आसात संघटीत जावपाक जाय आनी संघटीत जावपा खातीर म्हाका दिसता 2011 पयलीं संघटीत आसल्यान आमी अनेक यशस्वी अशें आंदोलन करपाक शकता ह्या देशाक 150 वर्सां स्वातंत्र्य जावपाक कित्याक लागलें आमी संघटीत नासले ह्या गोंयाक 450 वर्सां कित्याक लागलें आमी संघटीत नासले आनी म्हणूनच संघटनीत जेन्ना नासतात तेन्ना डिव्हिजन जाल्या नंतर खूब जाण तेजो फायदो घेतात म्हाका दिसता 2000 आतां आमकां 3 साकून 4 इलेक्शन चुकलात 4 इलेक्शन रिजर्वेशन ना इट्स द ओनली स्टेट इन गोवा देर इज नो पॉलिटिकल रिजर्वेशन म्हाका दिसता आमचे मिनिस्टर ट्राय करतात आमी एक डेलिगेशन पळयलें आसा पार्लमेंटान बील पास जाल्लें आसा आनी आयज मुख्यमंत्री येवपाचे आसात म्हाका दिसता हेजेर सुद्दां ताणें आपल्याले आमकां मनोगत सांगचें 2027 लागीं पावले आसा
हो एक असो कॉन्स्टिट्युशनल बाबासाहेब देवळांचा अधिकार आसा तो मेळपाक जाय. खूब जाण एज्युकेशन करपाक जाय. लोकशाहीक आमी स्वस्थ बसून चलना आनी म्हणून संघटीत हाका खूब अशें म्हत्व आसा. आमी संघटीत जाल्ल्यान हे कांय गोश्टी फुडें पावले आसात. तर SC, ST, OBC आणि इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनाक सुद्धा त्याचो पुरेपूर फायदो जाल्लो आसा. हो आज इतिहास जावन आसा. बरेचशे जाण इतिहास विसरतात आणि हांव सदांच म्हणटा जो मनीस इतिहास विसरता तो मनीस केन्नाच इतिहास घडोवपाक शकना. आणि म्हणून त्या इतिहासाची पावलं ज्योत पेटपाक जाय ती प्रत्येक मनशाच्या हृदयान काळजान भितर आज ती पेटपाक जाय. म्हणून हो प्रेरणा दीस फक्त 25 मे सेलिब्रेशन न करता आसतना ऑब्झर्व न करता आसतना तो प्रत्येकाच्या घराघरांत ताचेर तन मन आणि ताची चर्चा जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. आज ह्याच फुटाच्या लढ्यांतल्यान जे आज बरेचशे आमचे वासुदेव मेंढकर गांवकारान बरेचशे योजना सांगिल्ले आसात तातूंतल्यान आज बरेचशे जाणांक मेळपाक लागिल्ले आसात. न्ही फक्त आदिवासी समाजाक तर सगळ्या समाजाक मेळपा खातीर आल्ले आसात. म्हणजे हो समाज जो आसा तो स्वार्था खातीर केन्ना लढले ना तर आपूण उपाशी रावून दुसऱ्याक सुद्धा पळोवप ही ह्या समाजाची वळख आसा. ही खरी प्रेरणा जावन पण हे प्रेरणा आज उठाच्या बॅनरास सकल आज मुखार वता. म्हजो एकच सभागृहान प्रश्न ह्या सभागृहान कितले सरकारी कर्मचारी आसात मातशे प्लीज कृपा करून हात वयर काडचे. पूण ह्या उठा कडेन अशे 2 कर्मचारी जुळिल्ले आसात. सरकारी कर्मचारी जुळिल्ले आसात. ज्या संस्था स्थापन जायपर्यंत आजपर्यंत त्यांचा संघर्ष सातत्याने संस्थे खातीर आज लढता बरयता आणि कार्यरत आसात. ते म्हणल्यारूच आदरणीय डॉक्टर उदयबाब गांवकर आमचे एज्युकेशन डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून काम करता आणि तो सुभाष कुट्टेकर एका इलेक्ट्रिसिटी आमचे जे पळय पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे पळय आसा पळय न्ही ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय आमकां. मेळपाक जाय काय नाका? ते जर रिजर्वेशन मेळपाक जाय जाल्यार ताका कितें वाट आसा? ताका वाट आसा ती सोदपाक जाय न्ही. आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जर आमकां मेळपाक जाय जाल्यार आमची सगळ्यांची ते मेळून घेवपा लागून युनिटी पळय आसा पळय ती ब्रेक जावपाक जायना. आनी म्हाजी विनंती आसा म्हाकाय खबर आसा की ह्या गोष्टीक खुबश्या पद्दतीन म्हजो समाजाचो विचार केलो. 2-4 दीस पयलीं हांव रमेश बाबा कडेन उलयतालो, गोविंद बाबा कडेन उलयतालो, आमचे प्रकाश बाबाय बरोबर हाते उलयतना माननीय मुख्यमंत्र्यान हो प्रश्न हातीक घेतला. आनी म्हाका दिसता की रोखडेंच एक 10-15 दिसां भितर तेजी समज जर आमकां केंद्रीय नेत्यांची समज जर भेट मेळ्ळी जाल्यार तेजेर विचार जावन कितें करपा जाय हें ठरतलें. आनी त्या खातीर हांव तुमकां सांगता हांव ह्या गोविंद शिरोडकराक फाटल्यान बसता ताका वालोर दिता. तेजेच नांव कित्याक घेवन सांगलें काय म्हणटात तुमी. पयली दीस मिटींग जाली एक बारीकशी आमची रमेश म्हणजे हांव जातलें मिटिंगेक रमेश बाबान ताका एक आव्हान केलें बारीकशा मिटिंगेक की तुमी जें पळय आंदोलन करता ते आंदोलन मातशें स्थगीत करचें. कारण आपले जे पळय आसा पळय विचार आनी आपलें उलोवप जें पळय आसा ते माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आनी टॉप लिडरा कडेन चालू आसा. आणि ताज्या उपरांत आमी पळयता की 2012च्या सरकाराच्या उपरांत तुमी मांडलेल्यो मागण्यो खंयचीच मागणी जी आसा पळय न्ही ही आमच्या सरकाराक फाटीं दवरूंक ना. पूण हांव म्हणटलो की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात न्याय आणि हक्क हो मेळोवन दिवपाचें काम हे सातत्यान ट्रायबल भावा खातीर केलां. आनी म्हणून एसटी स्टेटस आसूं न्ही एसटी आमी म्हणटा तश्यो सगळ्यो स्किमी आनी येवजणी आसूं न्ही किंवा एसटी जॉब रिजर्वेशन्स आसूं न्ही एसटी सेपरेट कॉर्पोरेशन आसूं न्ही एसटी सेपरेट कमिशन आसूं न्ही आनी हाज्या मार्फत जे अधिकार जे प्रत्येकाक मेळपाक जाय आसले ते अधिकार दिवपाचो काम हे सदोदीत म्हणजे 2012 पासून ते आयज 2026 पर्यंत
फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात हांव मुख्यमंत्री आसा आनी ह्या मुख्यमंत्री म्हणून काम करता आसतना हांव पळयतालो की FRA दिवपाचें काम हें फाटीं पडिल्लें. फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत जो जमनीचो हक्क, जमनीचो दावो म्हाका खबर आहा की फक्त फायली फुडें वयताल्यो आनी फाटीं येताल्यो, एकट्याकूय मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. म्हाकाय दुख्ख जालें जेन्ना हांवें मुख्यमंत्री जालो 6 म्हयन्या उपरांत रिव्ह्यू घेतलो तेन्ना कोणाकूच ह्यो मेळूंक शकूंक नाशिल्ल्यो. ताची सुरवात ही म्हज्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळांत जाली आनी तेद्या वेळार गोविंद गावडे हे मदल्या काळार ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले, तांच्यांनी तें एक्सपर्टायट केलें. जवळपास आमी म्हणटा की 10,000 क्लेम पुराय गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी घातल्यो. तितूंतल्यो 1,000 क्लेम एप्रॉक्सिमेटली आतां आमी सनदी दिवपाक शकले, सनदी दिल्यो. आतां पर्यंत म्हाका दिसता आयजूय सनदीचें डिस्ट्रिब्युशन जावपाचें आसा. एप्रॉक्सिमेटली 2,000 सनदी सुमार इन प्रोसेस आसा. फुडल्या येता त्या कार्यकाळात म्हजो तर टार्गेट आसा की प्रेजेंट आमचे ट्रायबल मिनिस्टर रमेश तवडकर हाका म्हटलं हांवें जेडी क्लेम घातल्या आनी जेचो खरो हक्क आहा येता त्या डिसेंबर 2026 पर्यंत एकट्याकूय बी उरपाक जायना. 100% लोकांक ज्यो आसा पळय फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या अंतर्गत तांच्यो क्लेम्स मेळपाक जाय, तांच्यो क्लेम्स सेटल जावपाक जाय. ऑलरेडी कलेक्टर्स, डेप्युटी कलेक्टर्स हांकां सगळ्या जाणांक आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां. बट सहकार्याची गरज आहा ती तुमची. पंचायत लेवलाचेर ज्या पद्दतीन म्हाजीच मेळ्ळी म्हणून जावची ना, बाकीच्याची मेळपाक जाय म्हणून थंय जें कॉपरेशन जाय, ज्या ज्या पंचायतीन जें कॉपरेशन जाय तें कॉपरेशन तुमच्या सगळ्या कडल्यान जर मेळत जाल्यार तें आमकां खूब हांव सगळ्या जाणांक तुमच्यातल्या सगळ्या प्रत्येकाक हांवूय वळखता. कोण कितें दीस झेली दिला हें हांवेनूय पळयना. बट संघर्ष करपाचे दीस सोंपले हें हांव नक्कीच सांगूं शकता. हांवें कित्याक सांगता, हांव उलयता तेजेर घोर करून पळयात. आयज पर्यंत जें कितें ह्या समाजाक दिलां तें म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिलां. इतिहास काडून पळयात मुद्दाम म्हणून हांव म्हणटा की आयज पर्यंत दिलां तें मागीर अटल बिहारी वाजपेयी पासून ते आतां मोदीजी पर्यंत. हय, फक्त उरलां आसत जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन. अरे पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाचें काम सुद्धा म्हणजे विधानसभेत ठराव मांडून पास करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलां आनी तें बहुमतान पास करपाचें काम जे दाखोवपा खातीर फक्त जे आयज पर्यंत जे दाखोवपा खातीर ह्या विशयाचेर जे विरोधक उलयताले तांच्यांनी एक तरी मागणी ह्या समाजाची मान्य केल्या काय सांगची. हय, म्हज्याच सरकारान लोकसभेत ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर पास केला, पण लोकसभेत त्या बिलाक विरोध कोणी केलो तोय सांगात आनी तोय याद म्हणून सगळ्यांक तोय याद उरपाची गरज आसा. आनी ह्या बिलाक पयले फावटी विरोध कोणी केलो आनी कोण उलयतालो तांकां विचारात एकदां आनी ते विचारपाची गरज आसा. राज्यसभेत जे बिल पास जर कोणी केलं असत जाल्यार म्हज्याच सरकारान केला की 50 वर्सां कोणाक याद जावनाशिल्लें हे बिल पास करपाक जाय म्हणून आयच्या दिसा सांगता हांव की नक्कीच थोड्या दिसाच्या भितर 2027च्या पयलीं रिजर्वेशन मेळोवपा खातीर 100% आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. म्हज्या बरोबर आसतले आमचे सगळे लिडर्स ह्या विशयाचेर आमी एक आसा की हय ह्या समाजा खातीर आमकां राजकीय नेतृत्व, राजकीय रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन हेय बी दिवपाची गरज आसा. आनी ते जर कोण दितलो आसत जाल्यार फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी दितले. आमकां फक्त म्हणजे लोकांक गाजर दाखोवन दवरपाची आमकां संवय ना. आनी ज्या समाजाक 50 वर्सां तांणी खंयचीच गोश्ट दिली ना, सांगची म्हाका काँग्रेस पार्टीन की तेंच्यांनी ह्या समाजाक कितें दिलां तें. एक गजाल सांगची म्हाका की तांच्यांनी कितें दिलां तें सांगचें. हांव न्ही, तुमच्या समोर बसलेले लिडर्स आसात तांच्यांनी सांगचें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.